We thank our episode sponsors, Andrea Jessica Dias, Adrina Rachel Dias and family, Chilimbi, Urva, Mangalore. मान सोबान आणि एमसीसी कतार दरबारान सदर करता यो यो साळोरे यो उदय बेंब्रेन घडलेले ह्या पदाक अशोक पातकीन संगीत दिलेले आसा आनी हें गावंक आमचे मदें येता आकाश तेलुगू. यो यो साळोरे यो पोरसू तुझे गे यो यो साळोरे यो पोरसू तुझे गे यो साळोरे यो पोरसू तुझे गे यो पावसांत लागे रावला तुका गे पावसांत लागे रावला तुका गे हे बेस तुझे गे यो साळोरे यो पोरसू तुझे गे यो साळोरे यो पोरसू तुझे गे शेवटी मोगरिया बोली मळगे बाय नाच गे बाय जांभळा पिकीचा कुंदाळीर बस गे बाय धोल गे बाय शेवटी मोगरिया बोली मळगे बाय नाच गे बाय जांभळा पिकीचा कुंदाळीर बस गे बाय धोल गे बाय कळ्या कळ्या फुला फुला तुझेच पिशे लागला बाय तू बांध घुंगरायो यो साळोरे यो पोरसू तुझे गे यो साळोरे यो पोरसू तुझे गे पावसांत लागे रावला तुका गे पावसांत लागे रावला तुका गे हे बेस तुझे गे यो साळोरे यो पोरसू तुझे गे la
आकाश तेलुगू जन नेक्स्ट सिंगर कोंकणी संगीत आसा. थँक्यू. तुजे कांय वर्सां फुडें हांवें कलांगणान तुवें गायलेलें आयकल्लें आसा हांवें. हय. आनी हांगासर आज ह्या सो 3 इंटरनॅशनल तुका आयकोंक खूब संतोश भोगता म्हाका. थँक्यू. तुवें वॉयस ऑफ गोवान ती कॉम्पीट केल्लें आसा. हय. वॉयस ऑफ गोवा टफ की ह्या सो 3 इंटरनॅशनल टफ तुका. वॉयस ऑफ गोवा लास्ट 5 years हांव पार्टिसिपेट जाता. 2 वर्स सेमी फायनलीक पावला आनी 3 वर्सां हांव फायनलिस्ट आसा. पूण म्हाका दिसता हे कॉन्टेस्ट वॉयस ऑफ गोवाच्या चड टफ आसा बिकॉज हातून आमी इंटरनॅशनल कंटेस्टंटा कडेन कम्पीट करतले आनी वॉयस ऑफ गोवा फक्त आमी गोवन कंटेस्टंटा कडेन कम्पीट करता. तुका आतां बरोवसो आसा तुका राय कोगोल्ड इंटरनॅशनल जावता. हांव सद्दां म्हजें 100% दिता आनी जें कितें हांव करता तें कॉन्फिडंट कॉन्सन्ट्रेशन आनी एकाग्रता दिवनूच करता. आकाश तुज्या गायना विशीं तुजे मार्क्स आमी आयकुया. Baba Akash, Barakan guidelines were, थँक्यू. but in spite of so much experience, still your mic position was too close. You know, it was sounding harsh. Okay, so you could have done that better. And overall pitching, we are not too happy from the band side, but overall performance was good. So 72 from our side. थँक्यू. थँक्यू. म्हणजे क्लियर मत आसा तूं धुवा पावतलो. थँक्यू. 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 तुवें हांवें ओरिजिनल गीत आयकल्लें आसा मागीर तें शानान म्हणलां न्ही. हय शानान म्हण. शानान म्हणल्यार ताज्या परस क्लियर उतरां तुवें म्हणल्यात जी लिरिसिस्टान बरयल्ली आसात Thank you. ताज्या परस क्लियर कोंकणी तूं म्हणल्या ताणें म्हणिल्ल्या परस ओरिजिनला परस थँक्यू. आनी 100% तूं पावतलो. म्हजे कडल्यान 82 मार्क्स. थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच. तुजे थंय आमची अपेक्षा चड आसा. थँक्यू. बाबा अरुणराजान सांगले प्रमाणे आमी लेखता यू आर द नेक्स्ट जनरेशन ऑफ कोंकणी सिंगर्स. थँक्यू. थँक्यू. and you represent that generation. In my opinion, this was the best complete performance as far as the performance of a song is concerned. थँक्यू. Yes, I agree with the Bob Alvin regarding your use of mic. You better work on it, Akash, please. You've got miles to go. Work on the use of your एकच position आत दवर तूं एकाच ते loud and soft without controlling the mic you so at times it tends to sound harsh. Okay, Yeah. so या हाचेर तूं काम कर. You काम करूंकच जाय. But as far as your हरकतें, you know, this nazuk cheese that you brought in, wonderful. थँक्यू. A complete performance. God bless you. थँक्यू. And I have given you 79. थँक्यू. 79. थँक्यू. आकाश येदोळ पर्यंत चलयांपैकी तुका हायेस्ट मार्क्स लाभल्यात 233. थँक्यू. थँक्यू. सोरोज आनी घडलेलें आनी यंग चिको आनी संगीतान सजयल्लें नवरो कांतार घेवन आमचे मदें येता बाब समीर कुर्ताडकर. Kazaraच्या उमेदीन बरोन तो यार रावला नवरो तावो खरो पूण नाका दोळ्यान गुणानूय बरो दोत ताका नाका मोग केल्यारूच पुरो सिगरेट ओडिना फोस केल्यार पियेता सोरो फुलय. Wochlek sodu dwis Razi to rasa e lozona kaj dumi. Hey, wasa song zai wochlek sodu dwis Razi to rasa e lozona kaj dumi. Wogot kon nakaye marun down noro mugao. Come on, give me one. Come on, give me one. Come on, give me one kiss. Hey, kazaraच्या उमेदीन बरोन तो यार रावला नवरो तावो खरो पूण नाका दोळ्यान गुणानूय बरो दोत ताका नाका मोग केल्यारूच पुरो
सिगरेट ओडीना फोस केल्यार सिगरेट ओडीना फोस केल्यार सिगरेट ओडीना फोस केल्यार ही येता सोरो थँक्यू समीर नवऱ्या भाशेन सोपता येतो थँक्यू बंगार नवरो सोनार ज्युवेलर जे गोल्ड शॉप आहा आता बंगाराची मोल सोडला रेट चड वाडला होय देखून तुझ्या बायले बंगार खण दिवचे उणें केला समीर तुजो ताळो बंगरा सारको आसा थँक्यू आता तू राय कोगोल इंटरनॅशनल स्पर्धा दिवला तुजे परमो तुजे चान्स कितल्या राय कोगोल इंटरनॅशनल जावचे I tried my level best. I've tried my thing. So it's all up to the judges, sir. कितले मार्क्स आहे तुझे I don't know. But I've sung, I don't know. You put these questions, it's very difficult to answer. नाही ग्राम लेकर सांगेत 8 ग्राम 10 ग्राम 1 पाउंड Yeah, I'll tell you. I'll tell you, I want 23.5 carats. 23.5 म्हाका ते लायक ना म्हाका हाफ कॅरेट क्वार्टर कॅरेट मुक्काल कॅरेट किलो लेखा दिता 2 किलो कॅरेट जाल्यार हांव दिता असं तुझ्या गायनाविषयी मार्क्स आम्ही ऐकू Thank you. Bab Samir, it was a wonderful performance. Thank you. Just like a stage performance. Thank you, sir. Very nice rendition. But with this song, all we could judge is your quality of voice, which is very good. I mean, good throw. And another thing, your energy. Beyond that, we couldn't judge anything. It was just plain. There was no spectrum in the whole song. So, considering you are a good singer, good performer, we are giving you 65. Thank you, sir. Thank you. समीर म्हाका दिसता तुवें ह्यांग चुकोचेर अन्याय जावपाक दिवंक ना Thank you, sir. खूब बरे रितीन म्हणलें हांव तुजें प्रेजेंटेशन तुजें उच्चार हांव चडशें उतरां प्रोनावन्सेशनाचेर चड हांव भार दितां कारण कोंकणी गीत गायता आसतना तें खूब इम्पोर्टंट आनी उच्चार प्रेजेंटेशनाचेर तुवें खूब म्हणजे स्टडी केल्ली आसा अभ्यास केल्लो आसा अशें दिसता म्हाका आनी ओवरऑल सगळें बरें आशिल्लें बेजिकली प्रेजेंटेशन आनी उच्चार सो ताका लागून म्हजे कडल्यान 70. Thank you, sir. To your voice quality. That is your strength. Your way of presentation of the song. That's again your strength. I went to 66 दिल्यात. Thank you, sir. Thank you. समीर आता म्हाका तुवें एक काम करपाक जाय हांव जेन्ना मार्क्स सांगतलो तुवें एक स्टाईल वापरची Okay, sir. आनी तुजे मार्क्स आसात 201 201 Thank you, sir. Thank you. असुंता रोड्रिगसान घडलेलें गीत सासूमाय घेवन हांगासर आमचे मदगात येता जॉन्सी डिमेल्लो. सांगू तुमकां दोळ्यांनी येता तुका सासू म्हजी मेल्या गेल्या त्या सुमानान आय कितें सांगू तुमकां दोळ्यांनी येता तुका सासू म्हजी मेल्या गेल्या त्या सुमानान काय बरी सासू म्हजी देरेफें मरोन गेली मावड्या गेल्यारूच पयली गोटवेंगेन म्हाका दवरी काय बरी सासू म्हजी देरेफेन मरोन गेली मावड्या गेल्यारूच पयली गोटवेंगेन म्हाका दवरी सासू कितलो मोग मोजो कोरी जावय जावय म्हणटाली हुंय उटयेन दवरताली आनी काणयो सांगताली सासू कितलो मोग मोजो कोरी जावय जावय म्हणटाली हुंय
उटयेन बसयताली आनी काणयो सांगताली काय बरी सासू म्हजी देरेफेन मरोन गेली मावड्या गेल्यारूच पयली गोटवेंगेन म्हाका दवरी काय बरी सासू म्हजी देरेफेन मरोन गेली मावड्या गेल्यारूच पयली गोटवेंगेन म्हाका दवरी. थँक्यू. जॉन्सी काजो जाला तुका काजो जावचे पयलें सासूक चिंतून रडताय न्ही तूं पयलींच चिंतल्यार बरें न्हू. आतां तुका कसली सासू जाय पयशे पयशांकार सासू जाय सारकें तेंच आतां व्हडलें गोंय चेडूं कसलें जाय तुका टायम येता तेन्ना कळटलें. हांव मागता तुज्या न्ही 4 वांट्यांनी मोठें आसूंक जाय. जॉन्सी आतां सासूची गजाल सोडया आतां मार्क्सांची गजाल सोडया. Of John C. I think काल आम्ही practice करताना you could have selected a better key. You sounded very low. You couldn't hit the low notes comfortably. And a very simple song. There's nothing much to do anything. So anyway, there were no major mistakes. There's nothing great to talk about as well. So 55 अंकित तुका. सासूमाय मेल्यार दुखी जाता तो पयलेच फावट पयला. तुवें बरें म्हणलें कातर बरें आशिल्लें पूण आमच्या गिटारिस्टान सांगले ते प्रमाणे तुका लो जालेशें अशें म्हाकाय दिसलें फील जालें. उतरां बरीं आशिल्लीं प्रोनावन्सिएशन बी सगळें बरें आशिल्लें प्रेजेंटेशनूय तुवें बरें केलें रडपाचें नाटकूय बरें केलें. तर म्हजे कडल्यान तुका 62. थँक्यू सर. हांवें चड दिल्या रे तुका इतल्याच खातीर तूं पयलो गावपी प्रॉपर्टी घेवन आयलो कॅमेरा मुखार. इट्स अ गूड थिंग. एक दोन तुवें दुकान सुरयर मात गळयली मागीर दुकान तुजी मायाक जाली. तुजो आवाज बरो आसा. आतां तांणी दोगांनी म्हळें लो नोट म्हणून हांव म्हणटा तुजो लो नोट तूं काडूंक चुकलो बरो चुकलो जाल्यार सुंदर आयकता. यू गॉट अ रियल मॅनली वॉयस. बारीक भुरगोच दिसता तरी आवाज तुजो बरो आसा. मायक वापरची रीत मात बात तुवें सांबाळूंक जाय. हर एक फावटी आमी कांय 15 फावटी तुका सिग्नलां केली की मायक तूं लागीं हाड. लो नोट्स नातल्या धरनात न्ही रे बाबा. सो यूज ऑफ मायक इज इम्पॉर्टंट उलयतना आनी चड जावन गायतना देखून यूज ऑफ मायक दयाकून मनान दवर. तूं यू गॉट अ गूड फ्युचर. 67 दिल्या ताणें तुका. थँक्यू सर. 67. जॉन्सी मार्क्स अनाउन्स करच्या पयलें मातशें रडताय दोळ्यांनी येता तुका सासू म्हजी मेल्या गेल्या तुका मेळिल्ले टोटल मार्क्स आसात 186 184. थँक्यू सर. We thank our episode sponsors Andrea Jessica Dias, Atrina Rachel Dias and family, Chilimbi, Urva, Mangalore. Alfred Rose, haचे कंतार गोजाली. गावंक आतां येता बाब जॉर्ज गोन्झाल्वीस. La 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 Giano damine sottur lok kotta gozali Pinlele galun bolyar lok kotta gozali
Bori sirvis corsi zalyar kunati kotta gozali Sirvis nastana bonshi lok kotta gozali Yek chedu yeka chedia bori bovottur Gozali korun taci vorong pauta gontor Abrutaci katottan Eun cobrati cator Furaruita societan Eu mi duca et zofator La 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 Io prego जॉर्ज सेम पिंच कार्ड एकसारखो आसा तुझे गायन खूब मोठे आयकलां Thank you. गोंयची नखेत्रां पंगडा सुद्दां वांगडी आसा आनी जायत्या देश विदेशांत तुज्या कार्यावळीक तूं भोंवलाय मंगळूराकय म्हाका जायती संदी मेळ्ळी मंगळुरांत जायत फावटी आयलाय तूं आतां म्हाका तुवें सांगूंक जाय आतां तूं राय कोगोळ इंटरनॅशनल ह्या स्पर्धा देंवलाय तुजे चान्स कितले आसा इतले गावपी आसात तांचे मदगात तुका कितलो चान्स आसा हांव सदांच खंय वेता जाल्यार म्हजो विचार उच्च धरूनच वेता तुज्या ह्या उच्च विचारा खातीर उच्च मार्क्स मेळटले म्हणले बरो सांगता आसा. थँक्यू देव George, मस्त बरें करून गायलें तुमी. Your voice quality is really good and overall performance was very good. Except when you तुमी सुरवात करतना इल्ले गडबडले पिचींग. पिचीक मातसो वय. कित्याक म्हजे खातीर पयलीं मातशें दुसरें असलें पूण कांय इंग्लीश वर्ड्सांक लागून दुसरें घेवचें पडलें. Okay, no problem. Sometimes it happens. But based on this performance, you have a very good potential to become a Raiko Gold. I think so. So तुमकां 75 दिला आमच्या तर्फे. थँक्यू देव बरें करूं. अप्रतिम सुंदर वंडरफूल थँक्यू. खूब बरें जालें खूब बरें नेटान गायलें स्टार्टिंगाक एक चूक जाली ती सोडली जाल्यार तुजो उदोलच्यान सगळे सिंगरां परत सकाळच्यान पयला तुजो विब्राटो खूब बरो आशिल्लो हांवें खूब मार्क केले तुका आनी खूब खरेंच खूब बरें म्हणलें आनी तूं डेफिनेटली म्हाका दिसता पावतलो देव बरें करूं. म्हजे कडल्यान 77 देव बरें करूं. But George sung like a professional singer. देव बरें करूं. I've given you 75, 76. देव बरें करूं सर. बघ जॉर्ज तुका मेवले टोटल मार्क्स आसात कितले आसात आतां सांगल्या उपरांत तूं एक वाव म्हूण भोप घालूंक जाय 228 वाव 228 थँक्यू. मंगळूर सो संगीतकार देवादीन हेनरी टी डिसोजा हाचे जुलियाना कांतार घेवन आमच्या मदगात येता शेख लियाकत मुजावर. जुलियाना जुलियाना मोगा मोजा जुलियाना काळजांतल्यान मोग तुजो हांव कोत्ता सदांच तुगे मोगा आशेता दीस रात स्वप्नान तुका दिखता फुडार चिंतून दुखां गाडयता काळजांतल्यान मोग तुजो हांव कोत्ता सदांच तुगे मोगा आशेता दीस रात स्वप्नान तुका दिखता फुडार चिंतून दुखां गाडयता तूं मोगा हेने तेने वाट चमकताना घुमान दिनाय म्हाका परवा तुका ना हांव तुका म्हजेंच करूंक मोतीन चिंत्ताना कित्याक सांडून गेलें म्हाका समजना जुलियाना जुलियाना मोगा म्हज्या जुलियाना
शेख लियाकत Yes. तुझी मायभास उर्दू कोंकणी नाही उर्दू. तरी सो 3 इंटरनॅशनल घेऊन कोंकणी कांतार तुवें गायला हांवें करूं खातीर Thank you. तुज्या गायना सर्ती हांव कांय सांगना आमचे जजस कितें सांगतात तें आयकुया Bob Sheikh Liaquat, Yes, sir. Baragan Sinkela, it was a good attempt and good to participate in this. Nice of you. But you could have come up with a better song for the competition. You know, you sang this well, but there's nothing impressive about the whole song except the song was very good. The way you rendered it wasn't too impressive. So you got 50 marks from us. Okay, thank you, sir. बाब लियाकत Yes, sir. एक सरळ सोपें गीत हेमंत कुमार हाणें गायिल्लें एक सरळ सोपें Yes, गीत sir. पूण तूं ताका जस्टीस दिवपाक पावलो ना हांव तुका पळयतालो की तूं उतरां भितर फंबल जातालो आनी रिदम धरपा खातीर तूं खंय तरी धांवतालो तें उतरां भितर जुलियाना वेळार बी तें रिदम धरपा खातीर तूं खंय तरी धांवतालो अशें म्हाका दिसलें आनी मातशें सुरांनी खंय तरी तूं हारिल्लो Okay, sir. सो म्हजे कडल्यान तुका 54 Okay, sir. Bob Liaquat, Yes, sir. पयल्यान पयलें देव बरें करूं तूं ह्या Thank you, sir. स्पर्धांत भाग येता म्हणून Thank आमकां you, sir. खुशी आसा अभिमान आसा खंयची भास आतां ती म्हजी भास न्हय जावं पुरो पूण खंयची भास खंयचे भाशेचें आमी गीत गायतना ताचें उतर आमी सारकें समजून घेवन आमी गावंक जाय Okay, sir. हांवें काल तुका रिहर्सला वेळार सांगलां Yes, sir. आतां चमकतना न्ही चमकतना चमकता. असली जायत्यो सुखी असल्यो जाल्यात आतां हेमंत कुमारी आमचो न्हय तो बेंगॉली मनीस Yes, sir. ताणें हें म्हणलां विदावट नोईंग कोंकणी Yes, sir. सो ताणें म्हणलां जाल्यार तुका तें म्हणून जाता म्हण जालें Yes. ओके सो आय हॅव गिवन यू 57 Okay, sir. Thank you. लियाकत जे टोटल मार्क्स आसात 161 161 काळजांतल्यान मोग तुजो हांव कोत्ता. We thank our episode sponsors Andrea Jessica Dias, Atrina Rachel Dias and family, Chilimbi, Urva, Mangalore. नामनेसो हिंदी गावपी मोहम्मद रफी आनी क्रिस्पेरीचे हें कांतार गायलेलें आसा बॉम्ब जेजूच्या कोवेंतांत आनी हेंच सोबीत कांतार घेवन आमचे मदगांत येता बाब वेलेंटायन कार्डोजो. Bom Jesus recoveta utor dile giurameta Bom Jesus recoveta utor dile giurameta ragaci torsan घेऊन हातान मोदेचू बोरावलो सोयतान मोग आमचो भेटलो काजाकुजो पेटलो तुज्या पापान अपघात घेतलो मोग आमचो भेटलो काजाकुजो पेटलो तुझ्या पापान अपघात घेतलो उजवाड घातलो नेकेत्रांनी उलोयली मोगाळ उतरांनी उजवाड घातलो नेकेत्रांनी उलोयली मोगाळ उतरांनी काळजां बांदली त्या लेत्रांनी उतर दितोस त्या फातरांनी मोग आमचो भेटलो काजाकुजो पेटलो तुज्या पापान अपघात घेतलो
मोग आमचो भेटलो काजाक उजो पेटलो तुज्या पापान आमकां घेतलो. थँक्यू. व्हॅलेंटाईन बरें गाणं गायन केलें तें. थँक्यू सर. मोहम्मद रफीन गायलेलें हें कांता तूं आयकलां? ओरिजिनल ना वय आतां तूं सो 3 इंटरनॅशनल हाका पावलो बाय सरलाय तूं रायकोगड इंटरनॅशनल जातलोय. मोहम्मद रफी बरी नामनेसो गावपी जावचे मोन तुका आसा न्ही. आतां तुका कितले अंके मेळ्ळ्यात कितले मार्क्स मेळ्ळ्यात ते पळोवन. Bob Valentine, you selected a very beautiful song for the competition. Thank you, sir. But you just didn't do any justice to the song. I'm very sorry to say. But don't get discouraged. I mean, we can always practice and become the best singers in the world, whatever. From our side, we have given you 55 anke. Thank you, sir. 55. म्हाका अशें दिसलें आतां तुवें म्हणलें ओरिजिनल सॉंग तुवें आयकलें ना सो आनी कोणाचें आयकलां. Yes, sir. तर तुज्या सिंगिंगांतल्यान कळटालें तुजें एक सिंगिंगा भितर जेन्ना रेकॉर्डिंग करता तेन्ना तूं जेन्ना ऑफ करता तेन्ना ऑटो ट्यून म्हणून एक प्लगीन लायतात आनी तूं तें ऑटो ट्यून लायना भशेन तसोच म्हणटालो. म्हाका दिसता तें जें दुसरें सॉंग आयकलां आतां तें ऑटो ट्युनाचेर आसतलें आनी तुवें तें तश्या तशें कॉपी करून म्हणलां. सो तुजो वॉयस बरो आसा सुरांनी म्हणलां तुवें पूण ते एक जस्टीस तसोच मेळ्ळो ना त्या सॉंगाक ओरिजिनल सॉंग आसा ते प्रमाणे. बट ती तुजी चूक ना कारण तुवें ओरिजिनल सॉंग आयकलां ना तुवें तें दुसरेंच सॉंग आयकलां आसतलें. म्हजे कडल्यान तुका 68. थँक्यू सर. हांवें 2 कारणां खातीर बॉब व्हॅलेंटायन तुका उणें दिल्यात. उणें बाब सिद्धनाथाचें जायते उणें. एक कारण आसा आमी कॉलेजींत आसतना मोहम्मद रफीन हें पद गायलेलें रेकॉर्ड आयिल्लें आनी आमी तें आयकून पिशे जाल्ले आनी तेंच म्हणून भोंवताले. हें इतल्या फावटी आमी आयकलां आनी मोहम्मद रफीच्या शैल्यान आयकलां त्या देखून दुसरें कोणें म्हळ्यार आमकां रुचाना. कोणें ओरिजिनल आयकलो ना सर. जावं न्ही म्हण ना तुजें चूक न्ही रे बाबा तुजी चूक न्ही. हांव म्हजी गजाल सांगता. तें ओरिजिनल आयकलो जाल्यार ट्राय करतालो कॉपी जावं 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 हांव म्हजी गजाल सांगता हांव तुका तूं ल्हान जायनाका तातूंत बरें. पूण दुसरी गजाल चड म्हत्वाची आसा की तुवें उतरां बिलकूल चुकीचें म्हळाय. चुकीचीं उतरां म्हळाय. जायती आसात जायतीं उतरां. ह्या खातीर हांवें तुका 50 आनी 4 54 अंके दिल्यात 54. थँक्यू सर. व्हॅलेंटाईन तुका म्हणजे रागान पडीत म्हाका तूं इल्लें मोगान पळय बळे. व्हॅलेंटाईन तुका मेळिल्ले मार्क्स आसात 177. थँक्यू सर. दौलत गोंयकारांची एम्बॉयर आनी घडोवन क्रिस्पिरेन आनी संगीत दिल्लेलें हें कांतार गावंक आतां येता बाब मेल्विन पिरेरा. Goa shar bolla famad ushar muzgani Goya muzg shikta ami Igor Giscolani Ais idie chama para musica poile ami Bomboi film industry gazoila goikarani To ugda sastolo sabar vorsa fati Bomboi albela munek picture काढलेले तातून फामाद एक्टिंग भगवानान केलेले पूण ते म्युझिक गोंयकारांनी बरयलेले ते स्वादीक म्युझिक गोंयकारांनी वाजयलेले देखून आल्बेला पिक्चर नांव जोडूंक पावलेले गोंयच्या चिकी चॉकलान ते म्युझिक घातलेले पूण लोकांनी नांव श्रीरामचंद्राक दिलेले व्हड व्हड म्युझिशियन गोंयकारांक दितात व्हड मान म्युझिक आसा म्हूण गोंयकारांच्या रोगतात
आयज लक्ष्मीकांत पेरेलार आसा डायरेक्टर जावन एकल्याक शिकोयलोलो गोंयच्या एंथनी गोन्साल्विसान म्युजीक एक दौलत गोंयकाराची थोड्यांक खबर ना ती एका हुशार मुजगाची ताणें वळख दवरल्या सगल्याकूच आपल्याची सेबास्की आमच्या नोशिबाची तो तिसरात फिल्मान म्युजीक बरोवपी ताणें सेवा केल्या कितल्या डायरेक्टराची येवन मोदोत आमच्या फ्रँक फेर्नांदाची आयज फामाद जावन पावले कल्याणजी आनंदजी मोदोत आमच्या फ्रँक फेर्नांदाची आज फामाद जावंक पावले कल्याणजी आनंदजी थँक्यू वेलून बाब दौलत गोंयकाराची खूब रितीन गाजयली तुमी थँक्यू तुमच्या ह्या कांतारा विशीं कांतारान कितले तुमकां मार्क्स मेळ्ळ्यात त्या विशीं आमी आयकूया Melvin Bob, बरें करून गायलें तुमी तुमचीं उतरां was really nice. They were sitting tight and really good, but not on the groove. Sorry, the groove you were missing and your pitching was totally off. पण बरें करून गायलें तुमी. The rendition was good. If it was on groove and pitch, it would have been perfect. तुमचो voice quality pura powerful आसा, very good throw. But since we are judging you on this performance, your score will be 60. थँक्यू मेलवीन बाब तुजो ताळो बरो आसा पूण हे कातरांत तुवें गावपा सारकें स्पेशल अशें कांय दिसलें ना आमकां. तशेंच ऑल्विनान सांगले ते प्रमाणे ग्रूव तूं मदीं खूब कडेन हाल्ला, दमाक खूब कडेन हाल्ला आनी तशेंच सुराकय खूब कडेन हाल्ला तूं. तुज्यान आनी बरें करपा जातालें. सो म्हजे कडल्यान 52. मेलवीन बाब एक तुमची उर्बा, दोन गोंयकारांचेर तुमचो अभिमान, मेचवणे फाव. तुमचो आवाज बरो आसा पूण गायनांत कितें हांव पिचींग आनी ग्रुवींग हाची चड चड गरज आसा. गायन बरें आयकूंक जाय जाल्यार हांवें तुमकां 53 दिले, 53. थँक्यू वेलून बाब तुमकां मेळिल्ले मार्क्स आसात 165 165. थँक्यू रंग्याळी रातमोनी साईश पनांदीकर आनी घडोवन अशोक पातकी आनी संगीत दिल्लें हें गीत गावंक आतां येता बाब सुशील कुमार. रंगयाई रात मोनी अनवाई प्रीत ओली, रंगयाई रात मोनी अनवाई प्रीत ओली, कडफुल्ली तन मनाची रात पेटली जागरणाची, सुख मोहरान फुल्ली सोदिका गोपुला, रंगयाई रात मोनी अनवाई प्रीत ओली, रंगयाई रात मोनी अनवाई प्रीत होली, कडी फुल्ली तन मनाची रात पेटली जागरणाची, सुख मोहरान फुल्ली सोदिका गोपुला.
इश्काची अनुसरणी जादू तुझी मजा नसनसाली सेमाची नकुलामी मस्ती भली आता यौवनाची मन छिप छिप भिजताना तन झिंग झिंग झिंगताना सुख मोहरान फुल्ली सोदिका गोपुला रंग आई रात मोनी अनवाई प्रीत होली रंग आई रात मोनी अनवाई प्रीत होली घडी फुल्ली तन मनाची रात पेटली जागरणाची सुख मोहरान फुल्ली सोदिका गोकुला गोकुला Thank you. सुशील सॅल्यूट हांव सॅल्यूट केलो दोन रिजन्स खातीर एक तो इंडियन आर्मींत आसा आमचो देश असो वीर सुदीर दुसऱ्यान तो कोंकणी मनीस न्हय गोंयकारी न्हय तो मध्य प्रदेशांत हांगासर आसा हांगासर तो वावर करता देखून आज कोंकणी गायन गावंक हांगासर आयला ताची मायभास हिंदी सुशील what made you to compete in this contest? सर एक्चुअली मैं जब भी कोई नई कंपटीशन में जाता हूँ तो मुझे कुछ ना कुछ बहुत कुछ हर कंपटीशन से सीखने को मिलता है और जो कभी अगर मुझे कभी बड़ा चांस मिलता है तो मैं उस काबिल हो जाऊँ ताकि मैं उसको डिज़र्व कर सकूँ इस कंपटीशन को मतलब हर कंपटीशन से मुझे कुछ ना कुछ नया और बेहतर सीखने को मिलता है जो मेरे लिए बहुत ये एक इंटरनेशनल लेवल का कंपटीशन है कोंकणी सिंगिंग कॉन्टेस्ट आप कितने तक जा सकते हैं ऐसा सोचा नहीं जब भी मैं कभी परफॉर्मेंस करता हूँ या कभी कंपटीशन में जाता हूँ तो मैं केवल यही सोचता हूँ जो मैंने प्रिपेयर किया है आज मुझे अच्छा गाना है बस मैं इतना ही सोचता हूँ आगे के बारे में अगर मैं अच्छा गाऊंगा उस दिन अच्छा गाऊंगा तो मैं ज़रूर आगे जाऊंगा सुशील हम देखेंगे आपको जजेस ने कितने मार्क्स दिए हैं सर Can I speak in English? Right. Okay. So let me compliment you with your choice of song. It's pretty complimenting your voice as well. And the voice modulation you tried to do was very good, even though control of the mic. But unfortunately, throughout the song, you were not in pitch. The Shruti was out. Yeah. So we have to give you marks based on the performance. Yes. So, but you tried your best, so we're giving you 70. थैंक यू सर जिस तरह से आपने कोंकणी गाया उतनी अच्छी मेरी हिंदी नहीं है इसके लिए मैं कोंकणी में ही बोलूँगा तुम्हें खूब बरें म्हणलें गीत सिलेक्शन बरें आशिल्लें मायक हँडलिंग कसो करप हें तुका खूब बरें खबर आसा आनी एक दोन उतरां हांगा थंय सोडलीं जाल्यार कोंकणी तुवें परफेक्ट म्हणल्या जी ओरिजिनल उतरां म्हणिल्लीं आसा तशी बरयल्ली आसा तशी म्हणिल्ली आसा तुका हांव 73 मार्क्स दिता Thank you, sir. Yeah, Sushil, you have done us proud by participating in this performance, in this competition. Thank you very much. The spirit of this competition is this. It goes beyond borders, beyond regions, beyond religions, even beyond languages. And you have proved this by participating. Thank you very much. I tried my best. No, you have done well. You have done well. You have really done well. You've got a good voice and you know it. I can see it in your confidence. You have a lot of confidence. Your use of mic, you're trying to use the mic well, which is good because most people don't know. But yet it could be better.
the choice of song was good. Yeah, some words here and there, you're forgiven the lapses. The musicians have given you 70, and my friend Siddhanath has given you 73, and I give you 75. Yes, sir. Thank you very much, sir. Sushil, your total marks are 218. We thank our episode sponsors, Andrea Jessica Dias, Atrina Rachel Dias and family, Chilimbi, Urva, Mangalore.